sarvesparato purvo sardam rapuro swartho sarvesparache mandir sagliam purasun swarte devacha dongratsoruya tacha mandiran somuya. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमण्याचे सुख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ बाबणीनो हे पवित्र तीन फाव ते परिपाण घेवचे खातीर आमची पात्रां ओळखून घेवया. काळ संतान दुख तोड तेल्यान बोक्षणे न्यूचा दुखा बापान दाडला सोम्या काकूतकोर सोम्या काकूतकोर नुपाक्यां आपों कायलाई आपों कायलाई क्रिस्ता काकूतकोर क्रिस्ता काकूतकोर आमचे खातीर विनंती करचा तुम देवा बापाच्या उसम्याक बसलाय सोम्यां काकूतकोर सोम्यां काकूतकोर. सर्वत वेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पात्रां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावों प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या काकूतकारा बापा, खोटेपणाच्या काळोखांतली आमकां सोडून तुज्या थाव नाशिल्ल्या माये मोगाचे तुवें आमकां ह्या पासकांत काळार दुबावा वळते पुरावे दिले आय. हे सोत आमी ओळखून घेवन तें थीर विस्वासीपणान सांबाळचे खातीर ह्या दिसांनी तुज्या त्या माये मोगाची कोडसाण भरपूर चाकूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलोयता सासनाच्या सासनान. दोन दूताच्या इतिहासावेले वाचो. सर्वेस्पराच्या दूतान फिलिपाकडे उलोवन म्हणलें, उठ आनी दक्षिण वाटेन जेरुसलेम धांवन गासाक वेता त्या एक सूर रस्त्यावेल्यान वच. म्हणटोच तो आपले वाटेक लागलो. तेन्ना अशें घडलें, एक इथियोपकार सात्रेक जेरुसलेम गेल्लो. तो एक इसडो आनी कांडाका इथियोपाचे राणयेच्या अख्ख्या भांडाराचो अधिकारी आसलो. आपले गाडयेर बसून तो घरा परततालो. वाटेन वेताना आयसायस प्रवादाचें पुस्तक तो वाचतालो. आत्म्यान फिलिपाक म्हळें, वच आनी गाडये लागीं सोर. फिलीप नांवलो आनी तो इथियोपिकार आयसायस प्रवाद्याचें पुस्तक वाचता तें आयकून ताणें विचारलें, तूं वाचताय तें समजताय मू? ताणें प्रतिपाल केलो, म्हाका समजणी दिवंक कोण ना जाल्यार म्हज्यान कशें समजूंक जाय. म्हणटोच गाडयेन सोडून आपणाशी बस म्हूण ताणें फिलिपा लागीं मागलें. पवित्र पुस्तकांतलें तो वाचतलो तें. मारूंक वता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपल्या तासतल्या मुखार ओगीच रावता तशीच ताच्या तोंडांतली जाप बाय सोडली ना. जबरदस्तेन आनी सोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत वय जिव्या मनशांचे प्रितमी वेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पात्रांक लागून ताका मरणाची कास लायली. तेन्ना त्या इज्रायल फिलिपाक म्हळें, हो प्रवादी आपणाचेच विशीं वो दुसऱ्या कोणा विशीं उलयता तें तूं म्हाका सांगशी. तेन्ना पुस्तकांतलीं तींच उतरां धरून फिलिपान जेसूची बरी खबर ताका परगट केली.
मुखार वेतां वेतां ते उदकाशीं पावले आनी हिजऱ्यान म्हणलें, पळय हांगा थोडें उदक आसा, हांवें पोवीत स्नान घेवन कसली आल्कोहोल आसा. फिलिपान म्हणलें, सगळ्या काळजांत तूं सत मनशी जाल्यार तुज्यान पोवीत स्नान घेवं येता. आनी ताणें जबाब दिलो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण हांव सत मानतां. ताणें गाडयेक थांबयली आनी ते दोगूय फिलीप आनी इसरो उदकांत देंवले आनी फिलिपान ताका पोवीत स्नान दिलें. पूण ते वयर सोदतो सर्वेस्पराच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारून गेलो आनी इसऱ्यान ताका आनी पळोवंक ना. आनी सगळो दादोशी जावन ताणें आपलो फुडो रस्तो दवरलो. पूण फिलीप आजोताक पावलो आनी सगळ्या शारांनी भोंवून सेजारिया वचो पुर्यान शुभ वर्तमान पोटी परगोटीत रावलो. देवाचें उतर हें साबाब, प्रितुमी वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. आनी एक फावट प्रितुमी वेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. राष्ट्रानून देवाचें नांव वयर काडात. बोल्ड्या ताल्यान ताची स्तुती गाजोया. ताणें आमकां जीव प्राण दिला आनी आमचे पांय हालोवंक आडलोवंक दिवंक दिले ना. साबाब, प्रितुमिल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. देवाची भक्ती करतल्यान सोंकलीं तुमी हे आतांनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णिता. ताका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो, ताची वाखाणणी सदांच म्हजे जिबेर. साबाब, प्रितुमिवेल्या सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटा. सर्वेस पोराक सोई सोई, सर्वेस पोराक सोई सोई, हांव स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो, ओ उंडो खाता तो सांसनांक जिवो आसतलो. सर्वेस पोराक सोई सोई, सर्वेस पोराक सोई सोई. सर्वेस प्रथमचे सवे आसूं जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून उरपुंजीक म्हणे, म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान, कोणाक म्हजे शीं ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजे शीं येवंक जायना. आनी म्हजे शीं येतल्या मनशाक हांव निमाणे दिसा नव्यान जिवन करतलो. ती सगळीं देवान शिकयल्लीं मनशां जातलीं अशें प्रवाद्याचें बरोवपांनी मेळटा. जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजे शीं येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवा थंय आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोच सांगतां, जो कोण विस्वास जेवता ताचेर ताका सासनाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान माना केलो आनी ती मरून गेली, पूण हो आसा स्वर्गांत थांब देंवलोलो उंडो, कोणीय तो खायीत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गांत थांब देंवलोलो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो सासनांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो, तो म्हजें मास. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगल भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता फिलीप देवाच्या दूताचें आयकता. तो कोर म्हूण सांगता तें करता. आनी हे परी एक इसरो जेजू क्रिस्त हाची ओळख ताका मेळटा फिलिपा वरवीं. फिलिपा भाशेन आमी सर्वेस्परा कुकटी रावूंक जाय, तो सांगता तें आयकूंक जाय दिसपट्टी, आनी तो सांगता तें कोर म्हणून रोखडेंच करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, जो जेजूचेर विस्वास दवरता ताका सासनाचें जिवीत मेळटा. जो जेजू सोवें येता, जेजूचें मांस रगत शेवता, ताका सासनीक जिवीत मेळटा. हें व्हडलें देणें आमकां मेळ्ळां तर आमी भावार्थान विश्वासान जेजूशी येवया
आनी जेसूशी जेसू सदांच लागीं रावोया। हे सगळें करून देवाची कृपा मागोया। आमेन। परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी भेटोची सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचतारा उदारपणान वो उंड भेटोयता प्रितुमीन दिला मुंच्या वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सस्न सस्न देवक्सोय सस्न सस्न देवक्सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दक्षरो भेटोयता दाखवलीन दिला मुंच्या वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवन सस्न सस्न देवक्सोय सस्न सस्न देवक्सोय। म्हजे बाबणी नव म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद वेदारा देवा बापाक मानतात बसलें सांव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव। सर्वेस्परा ह्या बलिदानान आमची खालतीन देणी आमी तुका भक्तीन भेट दितांव आनी जे सुची आमरी कूर आनी रोखत तुज्या हातांतली आमी घेतांव ह्या पोव पवीत देण्या गेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच ओगणी देवसंय बनवाटो दिता जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी। क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं आमचीं काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया। सर्वेस्परा पवीत बापा सकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो तोकाय दोनीकीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळांत तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोब्याच्यान आमी करची कित्याक जेसू जालो आमच्या पासकांची बोली। जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम ह्या योजनान आदल्या योजनांक संपूर्णाय दिली। जेन्ना ताणें आमची सरबण करून आपलो आत्मो तुज्या हातान भोपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरो वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें। देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोग दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार। पवीत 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 तलबारांचो सर्वेस पोरतु सोर्गानी संसार बोल्यात तुच्या वय भवन उन सोर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय उन सोर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय। सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उन सोर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय। बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोय तुज्या पवीत आत्म्यान दारुणी पवीत कोर म्हण आमी मागतांव
जावं ती आमकां आमच्या सोमियां जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपले कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची। तेच परी जेवण जातच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासनीक कोराचें हें रगत, पातकाचें पोक्सोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरा। पावर्ताचो गोड परगो तुया जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणीची काळज तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेजता। पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रता येन मागता। सगळेच परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उपरास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुणू जिवनपणाचो बरवा सद धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता। आंकवाद मारिये देवाचे माये सांगा ती भाग्यवन जोसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दवरून दिता आनी सत्काली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थांय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांत। आमच्या सोदमंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो गिरासाज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार, सगळेच परा सर वायटांतलीं आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवां शणोत रेखता। तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पदकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राज ओडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक। सोमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान। सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं, एकामेकाक शांती दिवया।
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकुटकोर, देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकुटकोर, देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमका शांती दी। आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताचे कुडी आणि रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळो। सोमिया जेजू ख्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक घेता, ती आमचे चोट्टी आनी खासाडी ना जावं, पूण तूं तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखत दिवं। ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा, ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी सोमिया। तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। मोगाळो जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता। सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां, तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां। म्हज्या काळजान आनी अत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां। तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां। तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव, तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका। सोमिया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावंक ये। एका चुड्यान आमका वांटो तोरे खोज कोडामी साल्याव, जेसुची कोड आमी सोगली, जेसु मस्तक सांदे। स्वपदवेदरा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचनीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय। संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दवरून आयक। ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता। हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता। हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता, तांकां उत्मीक कोटायक फावो जावंक आमी मागता। हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सोमिया वरवीं प्रार्थुया। कोणवळे बापा, सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्यान आमच्या आदले पात्रीक चालीक पाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता। तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस पर तुमचे सोबे आसूं। सर्पोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवितात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। म्हज्या देवा कारगांव दितलो ताचें नांव सदांच वाकाणटलो, म्हज्या देवा कारगांव दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना। मोगाळ बाबडीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर वेसांव तो आमेन।